चंद्रशेखर खडपकर. खडपकर साहेब, गेली कितली वर्षा आतापर्यंत तुम्ही MGचे म्हणून काम करता? त्याच्या संदर्भात थोडीशी माहिती द्या. MGचे काम करता हांव जेन्ना म्हाका वोटींग स्टार्ट जाली तेन्ना साकून हांव MGकच रावल्लो आसा. स्टार्टींग टू आज पर्यंत एंड पर्यंत रावता. म्हजें म्हणणें कितें, जेन्ना खंयचेय तुमी एक पक्ष धरता किंवा तुमचेर एक जबाबदारी आसता ती स्विकारप सारकी म्हत्वाची आसता आनी ती हांवें स्विकारलेली आसा आनी सांबाळलेली आसा. हांवें MG जेन्ना रावलो थंयसून आमच्या घरानूय म्हटलेलें की एकाच पक्षाक रावप आनी तेचें काम वेवस्थीत करप आनी तें काम जशें आमकां वयसून जे आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी आसा ते काम दिता त्या पद्दतीन म्हाजें काम चालू आसा आनी त्या पद्दतीनच हांव काम सुरू करता म्हाजें चालू आसा. सो आज ZP इलेक्शन आसा तर म्हज्या मनान येयलें की खंय तरी आमच्या जी पेडण्या तालुक्याच्या उदरगत खंय तरी जावपाक कमी पडटा जाल्यार हांव म्हजे कडेन इतले आयडिया आसा जाल्यार ते कित्याक फुडें व्हरचे न्ही आनी ZPच्या माध्यमांतून जर म्हाका तिकेट मेळटा किंवा कॉन्टेस्ट करपाक मेळटा आनी हांव इच्छूक आसा म्हणटकच म्हाका मेळोवपूच जाय. मेवळी जाल्यार हांव इलेक्शन ते कॉन्टेस्ट करतलो आनी जिखूनय येतलो. पेडण्यान तशें जर पळयशीत जाल्यार भाजप आनी MG हांची युती आसा. सो तुमी कोणाची तिकेट मागल्यात आतां? हांवें MGची तिकेट मागलेली आसा. आमची युती आसल्या कारणान जर येदा कदा ती MGक दिली तिकेट जाल्यार MGची तिकेट म्हाका मेळटली ही 100% गॅरंटी आसा. पंच आसतात, सरपंच असतात, तुमी झेडपीच कित्याक? पंच आसता, सरपंच आसता, ZP हेचे कारण आज पर्यंत आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन किंवा गोंयभर अशें जाता भुरग्याक जाता की आमच्या पेडण्यान खास करून जे ZP कॅन्डिडेट रावता निवडूनय हाडटा, तात्पुरते घवघव करता आनी मागीर खंय तरी फाटीं पडटा. हे कित्याक लागून तें म्हाका खबर ना. पण हांव म्हणटा आमदारा फाटल्यान ZP आसता. ZP जितलो एक्टीव आसता तितले ते उदरगत जाता खंयच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन. आमची उदरगत खंय तरी कमी पडली अशें म्हाका दिसता. ZP कमी पडले? ZP कमी पडले हेचें कारण उदरगत त्या पद्दतीन जायना. आमदार काम करता, आमदार फुडें वचपाचो प्रयत्न करता, तसो ZP त्याच्या बरोबर फुडें वचोंक जाय न्ही, तेच्या बरोबर काम करपाक जाय जाल्यार ती उदरगत जातली. आमदार काम करता, ZP सायडीन रावता, ताका काम करूंक जाय नाका हांव नकळो, पण हे अशें कमतरता खंय तरी दिसता. आनी म्हाज्यान ती ताकद आसा, हिम्मत आसा की जर हांव निवडून येयलो आनी म्हाका निवडून दिलो आमच्या लोकांनी जाल्यार अवश्य पेडणे तालुक्याची उदर जातली. हाचें कारण जी म्हजी बुद्धिमत्ता आसा ती खंय तरी उपयोग करतलो हांव आनी त्या उपयोगानुसार खंय तरी पेडण्याचो उदरगत जातली अशी म्हाका 100% तुमी MG खातीर रावतलो. म्हाका जर एक्झिक्युटीव कमिटी सांगला की MG तुका तिकेट दिता म्हणून, समजा MGन म्हाका समज तिकेट दिवंक ना किंवा MGची तिकेट म्हाका मेळोंक ना आनी BJPक समज हे केलें, कित्याक इतलीं वर्सां हांव MGक काम करता, MGन घातलें आसतलें की CM कडेन मागलें आसतलें की आमकां MG थंय सीट दिवचें म्हणून. येता कदाचित ना दिवं जाल्यार हे BJPची तिकेट दिता ताका वावरचें आसता हे म्हाका हे सांगतले कोण एक्झिक्युटीव कमिटी. पण म्हाका खंय तरी अशें अडखळ येता, इतले वर्सां हे करून आमी काम करता आनी तांकां निवडून हाडटा. जे आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी आमकां सांगता की MG वावर जर युती जाली जाल्यार तूं BJP वावर, आमी तें काम करीत आसा. जेन्ना युती जाता तेन्ना MG आसूनय आमी BJPचें काम करीत आसता, तांकां निवडून हाडीत आसता. पण खंय तरी कमीपण जाता कित्याक
जे कॅन्डिडेट जाय, ज्या कॅन्डिडेट तिकेट दिवंक जाय त्या कॅन्डिडेट तिकेट मेळना आणि जे काम करिना किंवा खंय तरी कमतरता आसता ताका तिकेट मेळटा म्हणून खंय तरी उदरगत जायना अशें दिसून येता. तेन्ना म्हाका तिकेट मेळची आणि ना मेळ्ळी जाल्यार कितें? बीजेपीची तिकेट तुमकां दिली, एमजी सोडून जर बीजेपीची दिली जाल्यार तुमी इच्छूक आसा? हय, युती असल्या कारणान मी इच्छुक आसा. कारण म्हाका उदरगत करूंक जाय, मेन पेडणेची उदरगत करूंक जाय. उदरगत करतलो जाल्यार सगळ्यांक धरूनच ती करची आसता. आनी दोनूय जर तुमकां तिकीट ना दिली जाल्यार कितें? तुमी रावतले की रावचे? दोनूय तिकेट ना दिले जाल्यार मी माझ्या लोकांक विचारतलो. लोकांनी म्हाका सांगलें की बाबा तूं चल गो हेड जाल्यार हांव रावतलो. तुज्या फुडें निवडून आयलो जाल्यार झेडपी निवडून येयलो जाल्यार म्हणजे विजन हें आसतलें की पयलीं आमदाराक मेळोन मिसळून रावप. आमदार जो त्या हेचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आसा तांकां मेळप, तांकां सांगप, तेंच्या मार्गदर्शना खातीर काम करप. सीएमाक मेळटा मेळोन सीएम सीएम साहेबांक सांगतलो की आमचे अशी कमतरता आसा. ही आज पर्यंत खंयची प्रायोरिटी घेवन फुडें वयतलो? प्रायोरिटी म्हटलें फाटल्या हेका कितें जाल्लें, आमच्या आयुष मंत्री श्रीपाद भाऊजी तांच्यांनी आमचो गांव एडॉप्ट केल्लो, दत्तक घेतलो. आणि तेन्ना हांवें खुबशे फायली तयार केलेले. म्हाजे ते सगळे फायली इनकम्प्लीट आसा. मेन म्हटल्यार जी फायल हांवें घातलेली न्ही ती जर फायल म्हाजी सारकें काम जाल्लें न्ही जाल्यार आयज खरोखरच आमचे इब्राहिमपुरांत आमचे हे येतलोच आसलो स्कोप, पण पेडणे तालुक्यात वावा जातले आसले. ती फायल म्हणजे खंयची? आमच्या गांवांत एक आयलँड आसा, जुंय. सो एक सायडीन आमची गणेश कोण आसा, थंय आमी गणपती विसर्जन करता आणि त्या सायडीन साळ नदी आसा. सो हांव कितें केल्लें की ह्या सायडीन एक पोल कन्स्ट्रक्शन करून वायर रोप वेज त्या आयलँडार व्हरपाची आणि त्या ट्युरिस्टीक स्पॉट्साचेर तुजो लक्ष आशिल्लो. कारण तेतून जेन्ना स्पॉट केल्लो न्हू जाल्यार खरोखर आमकां डिमांड आशिल्ली की त्या आयलँडार वायर रोप व्हेल्ली काय त्या आयलँडार गेल्ले. थंय भुरग्यांक आमच्या न्ही सगळे जॉब करता, पूण जेंकां खरोखरच गरज आसता, धंद्याची आवड आसता त्या भुरग्यांक त्या आयलँडार एक हॉटेल म्हण किंवा आमचे कितलेशेच नॅचरल फ्रुट्स आसा म्हणटा जशे आडसरां आसा, केळी आसा, ते पिकता आमची आणि ती आमकां म्हापसा सारक्या बाजारांत, पणजे सारक्या बाजारांत वता थंय आमकां तितलो रेट मेळना. जर आमची थंय आमी पिकत आनी थंयच जर विकत टुरिस्टांक जाल्यार ते भुरगे खंय तरी आणखी स्कोप येतलो आणि कितें तरी कमाई जातली न्ही. म्हणून कितें आसा थंय ते स्टॉल घालप आनी थंयसून एक माडवीचर म्हणून सांग एक देवस्थान आसा, त्या देवस्थानाक एक कमांडो ब्रीज घालचें आशिल्लें. कमांडो ब्रीज घालून थंय विजीट करून त्या देवाक कितें जर आमी कितें मागली, कितें नवस केलो जाल्यार तो नवस आमचो फेडलो जाता, म्हणजे नवस आमचो पूर्ण जाता त्या देवस्थानाक. म्हणजे ते एक विजीट करून परत रिटर्न आयलँडार येवन एक बोट दवरपाची. एक बोट दवरून कोळगिऱ्यान म्हणून एक खोलक्यान हें आसा न्हंय, थंयसून आमी त्या बोटीनसून थंय विजीट करून थंय फ्लोटींग रेस्टॉरंट करपाचें आशिल्लें. फ्लोटींग रेस्टॉरंट गेले, थंय कितें खाल्लें काय मागीर तुमकां परत कमांडो ब्रिजासून त्या सायडीन गेले काय टुरिस्ट गेले. हांवें तें कितें केल्लें, खंयचे आमचे टुरिस्ट गोवान टुरिस्ट हॉस्टेलां आसा थंय थिंगा एक एग्रीमेंट मारचो की म्हाका अमके ओके. हेच्या व्यतिरिक्त म्हणजे आमचो गांव खंय तरी म्हणजे पेडणे तालुका खंय तरी मातसो कमीपण आसा, म्हणजे पयशांनी सामको कमजोर आसा. सगळ्यां कडेन पयशे आसता अशें ना. खंय तरी लग्न कार्य जावपाक किंवा कितें तरी बिजनेस करतलो जाल्यार झप्पकन तेंचे कडेन पयशे नासता. आणि बँकाय न्ही तांकां जेन्ना बँकेन वयता तेन्ना तांकां त्या गरीब भुरग्यांक किंवा एग्रीकल्चर जे आमचे आसात शेतकरी तांकां लोन दिवपाक बी खूब कश्ट घेवचे पडटा. जाल्यार हांव कितें म्हणटा की जर ह्या पद्दतीन आसा जाल्यार तशा मनशांक वयर काडटलो जाल्यार असले कितें तरी फंड तयार करून पंचायतींनी जो पंचायतीन फंड आसता तो फंड खंय हांगा यूज करपाचो. ह्या लोकांचे कोणचे आतां लग्न जायना, आतां लग्न जातलो जाल्यार जवळ जवळ 50,000 लाख भर हॉलाक दिवचे पडटा.
तोच जर एक हॉल बरो आपण तयार केलो आणि तांकां कमीत कमी रेटान तांकां जर उपलब्ध करून दिलो जाल्यार जी लग्न जातात तांकां त्रास जायना ना व्हडलोसो. अशा पद्दतीन खूब कार्य आसात, खूब तकलेन आसा, ते सगळे करीनशें दिसता. म्हणजे मी एकच सरपंच असल्या कारणान कितें जाता, तूं पंचायती पुरतोच रावता. आनी झेडपी जालो काय कितें जाता, तूं सगळ्या तितले कॉन्स्टिट्युन्सीचो तूं पावता, तूं त्या पंचायतीक पावता. म्हणजे त्या पंचायतीक पावल्या उपरांत त्या पंचायतीची उदरगत करतलो जाल्यार ती आयडिया दिवन तशें काम करूंक जाता. आत्तां तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितली वोटिंग्स आसात? आता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जवळ जवळ 15,000 Something आसा. समथींग कितें तरी आसा. हातून तुम्ही कितले पर्यंत वयर पावोंक शकतात आणि कशा पद्दतीन पावोंक शकतात ते कितें आसा काय? आमी पावोंक म्हटल्यार कितें आसा, आतां सगळे लोकांचेर आसा आनी लोक म्हाका खूब सपोर्टर आसा. ते कितें म्हणजे प्रत्येकाक हांवें कॉल केलो काय खरेखर तुका मरे आमी सपोर्ट करता, कित्याक तुजो जो स्वभाव आसा, तुजें काम करपाची पद्दत आसा ती बरी आसा, तेन्ना तूं गो हेड म्हणटा. म्हणटकच म्हाका अशें आसा की 100% म्हाका Guarantee पडून दिसता. हांव जिखून येतलो.